During the ongoing demolition of Club Thao in Baga, rooms with bed have been uncovered. The discovery has raised question as the site is being cleared for the redevelopment. सध्या जर तुम्ही पाहू शकता हांगासर ताव जे क्लब आसा या क्लबाचे पूर्ण सामान जे आसा हे सध्या खाली करपाचे काम हांगासर सध्या चालू आसा. वर्कर्स आसात, लेबर्स आसात, बाकीचो पुराय सगळो स्टाफ आसा. कन्सर्न ऑथॉरिटीज हांगासर सगळी सध्या पावले आसा. घटनास्थळी बीडीओ बार्देश बीडीओ प्रथमेश हे पावले आसा. त्याच प्रमाणे कलंगूट पंचायतीचे सेक्रेटरी हांगासर ते सध्या आसा. त्याच प्रमाणे बाकीचे मामलेदार स्टाफ व पुराय गव्हर्नमेंटाचो जो स्टाफ आसा वो सगळो हांगासर सध्या घटनास्थळी पावलो आसा. आणि पुराय पुलिसांच्या मदतीन वगैरे सध्या काही वेळान हे इमारतीचे डेमोलिशनाक सुरवातूय जातली. सध्या आमी तुमकां भितर व्हरोन दाखयता की भितरले कंडिशन भितरली परिस्थिती कशा तरेन आसली आनी कशा तरेन भितर ऑपरेटूय जाताले. हे जशें भितर आमी पावता तशें भितरली तुमकां अपडेट दिता आमी की कशा तरेन खाली जाता, कशा तरेन भितर ऑपरेट जाताले, कशा तरेन भितरले सिट्युएशन आसले सगळे आमी तुमकां आतां सध्या ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दाखयतले. सध्या आमी भितर पावलेले आसा आनी भितर पावल्या उपरांत हे अशें भितर दिसताले पळोवपाक. हे पळय भितर अशें दिसताले. सध्या हांगासर पळोवंक शकता तुमी बार्देश बीडीओ आमचे ते हांगासर आसा. बाकीचो पुराय जो स्टाफ पंचायत स्टाफ आसा, कन्सर्न ऑथॉरिटीज हांगासर आसा. त्याच प्रमाणे कलंगूटचे आमचे कलंगूट पंचायतीचे सेक्रेटरी ते सध्या घटनास्थळी आसा. पुराय स्टाफ हांगासर जाता आनी पुराय जे ह्या क्लबान जितले इलिगली जे कितें ऑपरेट हांगासर जाताले ते सध्या खाली करपाचो प्रयत्न चालू आसा. भितरलो माहोल दाखयता तुमकां की भितर कशे तरेन आसताले पळय ते आनी कशा तरेन भितर ऑपरेट जाताले हे तुमकां जो आमी दाखयता हो पूर्ण भितरलो भाग आसा. आनी भितर रातच्या टायमार जशें म्हणटा की एक टायम म्हणटा की रात्रीचे खेळ चाले त्याच प्रमाणे आयज तुमकां आमी दाखयता की सकाळी कशा तरेन हांगासर दिसता ते म्हणजे रातच्या टायमार कशें सिट्युएशन हांगासर दिसताले ते तुमी पळोवंक शकता. पूर्ण लायट आसा, तुमकां पूर्ण डिस्को लायट दिसतात हांगासर. अशे तरेन हो माहोल हांगासर आसतालो आनी रातच्या टायमार हो माहोल कसो रंगीन जातालो हे तुमकां ह्या हेचेर दिसना येतलें.